Staging a protest demonstration in Panjim, members of Dhangar community from Sangem condemned the attack on Kurdi Wadem Panchayat member Janu Zore. The community has urged the state government an immediate inquiry into the alleged incident of use of abusive language and assault on Zore by the Sangem police inspector Sagar Ekoskar. It has also warned the state administration to stage a statewide protest demonstration if the state government fails to initiate action against Ekoskar. Addressing on the occasion, Advocate Paresh Misal, who accompanied Zore to Sangem police station on the day of incident, termed the action by the police inspector to be highly arbitrary and unwanted. माझी भावाचेर कंप्लेंट आसलेली आनी ती इन्क्वायरी खातीर पुलीस स्टेशनार गेल्ले आनी पुलीस स्टेशनार गेल्ले कडेन आमची इन्क्वायरी चालू आसलेली PSI फुड्यान ती चालू आसलेली आनी PSI सगळें सेटलमेंट करून क्लियर केल्लें. थोड्याच टायमा भितर सागर एकोस्कर PI पुलीस स्टेशनाचेर येयला आनी आपल्या कॅबिनान बसला आनी आमकां सांगलें कितें दोनूय पार्टी आपल्या कॅबिनान येयात. आमी दोनूय पार्टी उठून कॅबिनान गेल्ले कडेन इन्क्वायरी विचारलें कशें कितें जालें अशें विचारतनाच तो म्हणपाक लागलो म्हाजो भाव आशिल्लो तेका अशें आवयचे वयल्यान भयणीचे वयल्यान अशें बुरशी गाडी मारपाक लागलो. त्यो गाडी मारतना हांवें अशें म्हटलें सर आवयचे वयल्यान आनी भयणीचे वयल्यान गाडी मारनाका प्लीज सर गाडी मारनाका अशें म्हटलें. तेन्ना तो म्हणपाक तूं कोण रे म्हाका सांगपाक अशें म्हणून म्हाका बुरशी गाडी मारली आनी म्हाका बडोवपाक स्टार्ट केलें. म्हाजो सेलफोनूय फोडला आनी मागीर म्हाका म्हाजेर 151 सेक्शन लावन म्हाका भितर घातलो अरेस्ट केले. Same police station, Sangem police station. So with regard to that matter, we went to Sangem police station on the same day. थंय मनोज वेळीप म्हणून कोण रे PSI आशिल्लो ताणी ताका डेप्यूट केले की ते इन्क्वायरी कर म्हणून. ऑलरेडी तो मॅटर सेटल जाल्लो. चेडू आनी भुरगो मॅटर सेन्सिटीव. पंचायत मेंबर प्रतिनिधी करणारे मनीस जेन्ना एक प्रिजनर वयता की खंयची केस आसा ती कॉम्प्रोमायज करपा खातीर जाल्यार अशा मनशाक थंय मारहाण जाता जाल्यार सामान्य लोकांक कितें न्याय मेळटलो आयज हेजे वयल्यान दिसून येयल्लें आसा. आनी हांव म्हणटा की एक अदुगात आसतना सुद्दां ताका आयज त्या पंच मेंबराक थंय मारहाण जाल्लें आसा तेन्ना एक अदुगात सुद्दां आसतना कोण आमी थंय वयतले जाल्यार कोणाक घेवन वचपाचें. Video journalist Sanjay Munoli from Panjim for HCN.